पर्रा लिंगभाट हांगा नागनाथ महादेव देवळान चोरी जाली। चोरांनी देवळांतली देणगी पेटी फोडली आणि रोख रक्कमांचेर हात साफ केले। देवळांतल्या नंदीच्या मूर्तीची विटंबना केल्या। ह्याच देवळान ही तिसरी चोरी खंय, जाका लागून भाविकांमदी गंभीर हुस्को निर्माण जाला। फुडल्या तपशिलाची लोक वाट पळयतात। पळयात नितीक्षा गावकाराचो रिपोर्ट। पर्रा लिंगभाट हांगा जे नागनाथ देवस्थान आसा, ह्या देवस्थानात काल राती चोरी जाल्ल्याची घडणूक मुखार येता। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण चोरांनी हांगा जे देवस्थाना भायर भटजीचो रूम आशिल्लो ताका तांच्यांनी पयली खिळी घातली आणि ताच्या उपरांत ह्या देवस्थानात जी फंडपेटी आशिल्ली ही फंडपेटी फोडून सुमार 30 ते 35 हजार रुपया चोरून चोरांनी पळ काढलो। तशेंच ह्या देवस्थानात जो नंदी आशिल्लो ताची विटंबना केल्ल्याची म्हायती मुखार येता। सध्या म्हापशेचे पुलीस स्थानक हांगा इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा। अशी माहिती मुखार आयला की खंय तरी गेल्या फावटी 2 फावटी ह्या देवळान चोरी जाली आणि अजून मेरेन पोलिसांनी ह्या चोरांक धरपाक तांकां यश मेळिल्लें ना आणि आयज परत एक फावट थर्ड टायम हांगा चोरी जाल्ली आसा आणि ह्या चोरांक खंय तरी धरपाक पुलिसांक यश मेळटलें काय कितें व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा। आमी पळयतात गोंय राज्यांत सध्या चोरयांचें प्रमाण बरेंच वाडिल्लें आसा आणि ह्याच वाठारांत कितलेशेच फावटी जी महिलांची आसा ही मंगळसुत्रां फारिल्लीं आसा आणि अजून मेरेन खंय तरी पुलीस जे आसा तांकां धरपाक पावूंक ना। खंय तरी गोंयची जी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आसा ही खंय तरी कॉलॅप्स जाला काय कितें आणि खंय तरी सरकारान ह्या वाठारांत खंय तरी पेट्रोलिंग आयज परत स्टार्ट करपाची गरज आसा। तशेंच सरकारान ही जी कायदो आनी सुवेवस्था खंय तरी बिगाडला हाचेरूय लक्ष दिवपाची गरज आसा। साधारण 6:45 सुमार हांव दार उगडून डेली हांव तशेंच हें करता, फुलां बिलां काडटा। पळय जाल्यार दार उगडना जालें। तूं तुज्या घरान रावता? न्हू, हांगा वयरच रावता। थंयच्यान हें दार उगडना म्हणून पळय जाल्यार भायल्यान कडी। मागीर गोविंद सावळ म्हणून आसा तो डेली हांगा फेऱ्यो मारता। ताका सांगलें, आरे बाबा मातशें पळय उगडना दार। तो म्हणूंक लागला, काका कडी घातल्या आनी हांगा चोरी जाल्या म्हणून लागली। म्हणटकीर मागीर हांगा येवन पळयलें हांव, हें भायली गेट बंद जातली पूण दार फोडलेलें। हें मेन डोर आसा तो फोडलेलो। आनी भितून गेल्या उपरांत मागीर कितें आढळून येयलें तुमकां? भितर सगळी घाण आसली, ते वयर सगळो कचरो सगळो। आनी कितें फोडलां ती? भितर फंडपेटी फोडली, ही पळयली आमी भायल्यान, हात बीत लावंक ना। आनी मेन हेचें आसा देवस्थानचें देवाचें दार, ते स्क्रू बी काडलेले। मुर्त्यो बी कितें फोडल्या? मुर्ती हेची फोडल्या, नंदीची। की काल राती आमच्या देवळान चोरी जाली। चोरयेन फंडपेटी आसली, फंडपेटी फोडून तेंच्यांनी पयशे आयले। तशेंच आमच्या देवळाचें मेन दार आसा ते मेन दार फोडून ते भितून गेले। तशेंच आमचे देवळाच्या ऑपोजीट पणजीचें घर आसा, त्या पणजीच्या घरांत तेंच्यांनी खी घातली आनी ते गेले भितून। आयज सकाळी 6:30 सुमार आमचो एकटो मनीस आसता, तो पासयेक येता, तेणी ते पळयले। तेणी मागीर अध्यक्षाक इन्फॉर्म केले आनी आमच्या अध्यक्षान आमकां इन्फॉर्म केलें आनी आमी सगळे हांगा पावले। सो ते चोरयेन अशें जाणून येयलें की फंडपेटीन आमचे 30,000 सुमार पयशे आसले ते तेंच्यांनी व्हेले। आनी तशेंच आमच्या फंडपेटी समोर एक लिंगाची मूर्ती आसा, म्हणजे नंदीची मूर्ती आसा। ती नंदीची मूर्ती पांयान तेंच्यांनी कितें तरी मारून डॅमेज केल्लो आसा। सो आमच्या अशें प्रकरण आयज घडलेलें आसा। ही आयज काल घटना घडल्या तेची आमी पुलिशेन नोंद केल्ली आसा। ते वचून हें केलें आनी साहेब देसाय साहेब हांगा येवन बी गेल्ले, तेंच्यांनी मातशी इन्क्वायरी केल्ली आहा। फुडलो तपास तेंच्यांनी बेगीन करचो असो तेंच्या कडेन मागता आनी ते चोरांक बेगींतल्या बेगीन पकडून हें करचें। आनी हांव पुलीस साहेबा कडेन मागता की रातचें मातशें हांगा पेट्रोलिंगाक कोण धाडचे, जे खूब दीस जाले मातशें बंद आसा पळय ते मातशें चालू करचें, कित्याक ह्या दिसांनी मातशें चोरयांचो प्रमाण वाडल्या कारणान ते मातशें करचें चालू करचें। हांव आतां कमिटीन आसलेले पयलीं हांव खजिनदार म्हणून आसलो, तेन्ना एकदां जाल्ली आनी आतां तेच्या पयलीं एक जाल्ली म्हणटा, ही तिसरी म्हणून आयकता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आनी ओमकार देशप्रभू।